देवळान हनुमंत देवळान आज एक कितें प्रॉब्लम जाला गाडयेन कितें जालें तें एग्जॅक्ट तेंच्यांनी आयज आमदाराक आपयल्लो आमदारा कडेन ते उलयल्यात एग्जॅक्टली कितें जालां आनी कितें जावपाचें आसा अशें दिसता पळय हांगा मरे देवळाचो प्रॉब्लम न्हू हो प्रॉब्लम आसा पळय आमच्या तारीकारा लोकांचो ही म्हाज्या फाटल्यान जे बसलेली आसा ही खरी खऱ्या तिसऱ्यो काडून आपलें पोट भरता आनी म्हाका शेकड्यांनी वर्सां जालीं आतां खंय तरी कॅजिनो लॉबी मांडवी रिवर आतां कवर करपाक सुरू केल्ली आसा आनी ताका जेन्ना पळय दनपारां लोकांक कळ्ळें तेंच्यांनी वचून थंय ताका बॅन घातलें आनी काडूंक लायलें आनी विरोध केलो कित्याक तांकां खबर आसा फाल्यां तर कॅजिनोची बोट येयली जाल्यार तेंच्या पोटाचेर पांय धरपाचो डायरेक्ट सरकारचो प्रयत्न आसा आतां आमचो लोकल एम एल ए हांगा येयल्लो तेणी सुरवातीकूच फटींगपणां उलयलीं कित्याक म्हणून देवाच्यान आपूण सांगता म्हणून हो 22 हो फटींगूच तो 22 दरगार गेल्लो फटींग उलोवपाक खुर्सा कडेन गेलो बांबोळे महालक्ष्मी देवळान गेल्लो सांगतालो तो आपूण फुटचोच ना म्हणून जो मनीस देवाचे शपथ घेता तेलो फटींग मनीस जावंक शकना ताका तर स्वताचेर कॉन्फिडन्स ना जर देवा शपथ कित्याक घेतलो तेणी सांगपाचें आपूण करून दाखयता म्हणून देवळांत रावन सांगता म्हणटा अरे बाबा तुमी देवाक विकून खाल्ले हांव सांगता कांयच जावपाचें हांव तारीकारांक सगळ्यांक आव्हान करता एक रावा हेंचेर डिपेंड रावूं नाका हेंकां हेचेर फाल्यां देखणो पडा सीएमाचो न्हू तुमची खुर्चेर बसतलो हेजी अवकात म्हाका खबर आहा कितें करूं शकता तो तुमी एक रावा रिजल्ट येतलो तुमी डिपेंडंट रावशात न्हू हे तुमची मांडवी रिवर बरें विकतल्यान कामार करतले लक्षांत धरा आयज केदार येयलो केदारान फक्त एकूच फायट केलें देवाचो शपथ घेतलो पळय तो केदाराक कसलोच रायट ना देवा शपथ घेवपाक देवाचो शपथ घेवन देवाक बाबडे कित्याक रे तूं ब्रिटीश धरता रे हे प्रश्न लोकांचे देवाचे न्हू आयज पळय मरे फाटल्यान बसतात तेंचे पोट भरता कितक्यो तरी शेकड्यांनी फॅमिली हांगर जगता आतां तेंच्या पोटार पांय धरपाचो आयज सरकार प्रयत्न करता पळय हे तारीवयले लोक कशेच खपोवन घेवचे ना मेमोरंडम ड्राफ्ट कोण सांग रे तूं COP तूं पंचायत हाजें कितें सांगू ना म्हाजें कशें आसा हांव तारीवय लोकांक सांगता कितें स्वता तुमी लिडरशीप घेया ते आमदाराचेर डिपेंडंट रावूं नाका स्वता इनिशिएटीव कोणाक तरी तयार करा लोकांक फुडें काडा ही न्यायालय तुमकां कोर्टाची पायरी चडची पडटली कित्याक कोर्टाची पायरी चडल्या शिवाय तुमकां रिजल्ट येवपाचो ना सरकाराचेर विश्वास दवरूं नाका सरकारान वैता थंय गठ्ठाण केल्लें आसा आमच्या रेंज मागूच गांवची पळय कसो विनाश केला न्हू ज्वलंत उदाहरण दोळ्यान दिश्टी पडटा हे तांकां सादें आनी केदाराक जाल्यार थंयसर कितली किंमत आहा पळय तो फक्त सांगता सीएमाचो आपूण लाटला म्हणून आनी आमच्या गांवांक पाड पडला हे सगळ्यात म्हत्वाचो विशय आसा शपथ घेता तसलो फोटींग मनीस आनी कोणूच ना तुका स्वताचेर विश्वास ना तेन्नाच मनीस देवाचो शपथ घेता अरे तूं शपथ घे मरे तुज्या फॅमिलीचो शपथ घेतलो धमक आसले देवाक तुमी विकून खाल्लो मरे दिगंबरा सकट तुमी सगळ्यान देवाक विकून खाल्लो आनी दिगंबराक खंय तरी फोन केल्लो पळय दिगंबरा एक नंबर फोटींग दिगंबरालो फोटींग म्हाका दिसता गोंयान कोणूच ना तेजेर विश्वास धरपाचा तेणी सगळ्या देवा विकून खाल्ल्या मरे हे आतां मांडवीन जे प्रकरण चलता हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आहा रिस्पॉन्सिबल कोण पळय सध्या आमचो आमदार आहा पळय तेणी दखल घेवंक जाय फाल्यां हे बंद पडात न्हू सगळे तेज्या माथ्यार धाडपाचे आमदाराच्या आनीक कोण जबाबदार ना तुमच्या गांवांत कितें प्रकरण जालें रेस मागोफियरान आनी आयज तुमी एक पब्लीक मिटींग घेतली नांव सांग मिस्टर म्हजें नांव नमस्कार म्हजें नांव सोनू नायक आयज एक अरावंड 11:30-12 सुमार सगळ्यांक एक कॉल येयलो की अशें अशें आमचे रिवर मांडवीन डिगींग चालू आसा म्हणून आनी इमिजिएट आमी आमचे सगळे जे आमचे वाड्यावयले सगळे लोक आसा तांकां आमी इन्फॉर्म केले की हांगसर डिगींग चालू आसा तुमी बेगीच्या बेगीन येवचें म्हणून आमी सगळे जाण एकठांय जावन तेंच्या बोटीचेर गेले बोटीचेर वचना फुडें तांकां क्वेश्चन केलो की बाबा हें कितें चल्लां तें कोणूच कांयच सांगिना जालें कितें चल्लां तें तांकां विचारलें तुमी खंयसरल्यान येयल्या खंयच्या बोटीचेर तें कांयच आन्सर दिवपाकूच रिफ्यूज करपाक लागले मागीर तांकां सांगलें आमी काम बंद कर म्हणून काम बंद करना म्हणून काम बंद कर म्हणना फुडें ते सगळें काम बंद केलें तेंच्यांनी इमिजिएट आनी तांकां सांगलें तुमचो जो कोण ऑथॉरिटी कोण आसा ताका हांगासर आफया ते कोणाकूच आफोवंक सोदिना जालें तुमकां दिसता तें काम जे चालू केलां इलिगल काम केलां अशें पळय लिगल इलिगल आसा हो पार्ट वेगळो आसा हांगासर कितें आसा लिगल बसून जाल्यार म्हटलो बसून जाल्यार फाल्यां आमचे जे लायवलीहूड आसा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंचे पोट चलता फाल्यां तूं ताका लिगल म्हटलें बसून ताका जर सरकारान सविस्तर ताका सगळी परमिशनां बसून दिली जाल्यार तूं गोंयकारांचे जे लायवलीहूड आसा तेंचेर खेळो नाका तुमी सर्वे करपाक जाय अशी तुमी सगळ्यो गोश्टींचे सर्वे करता जे कितें करतले जाल्यार सर्वे करता हांगासर लोकांचें पोट भरता त्या जाग्याचेर तुमी असले केन्ना करूंक दिवंक जायना फाल्यां तेगडे लायसन आसले बसून आनी नासले बसून जाल्यार हें आमकां खंय जायना पूण आमी एक विचार धरला की बाबा दिवचें ना म्हणजे दिवचें ना आमी 14 वर्सांचो हांव आसतना 14 वर्सांचो ह्यात पयलीं 2006 अशेंच
जे माडगांवकर म्हणून अनिल माडगांवकर तेंचे अशेंच जाल्लेले त्या टायमार तेन्ना आमी अशें आख्खो गांव उठलेलो तिसरेकारांक लागून आनी ताका हायकोर्टांतल्यान तेजे स्टे हाडलेले तशें आमी ह्यान फुडें जर अशें कितें करपाचें जर सरकारान प्रयत्न केलो जाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटी म्हणजे NGT न्हू वयर सुप्रीम कोर्टाक पासून वचपाची आमची तयारी आसा. इतलेंच सरकाराक आमदार- विनंती करता की सरकारान खंय तरी ह्या लोकल्सां कडेन खेळपाचें ना, खेळोंक जायना तेणें. आज आमदारान तुमकां कितें हेतून दिला? आयज आमचो लोकल आमदार तेच्या बरोबर ZP जो आमचो बांदोडकर आसा सो तेणें येवन आयज एश्युरन्स दिला की सगळ्या मदीं की आपूण तुमचो मेमोरेंडम घेवन सगळ्या तुमच्या बिहाफ तुमचो मेमोरेंडम घेवन आपूण डायरेक्टर ऑफ पंचायत इवन CMA कडेन बसून आपूण इंटरव्यून जावन हो तुमचो मॅटर आतां रिजॉल्व करता. आमी आशा बाळगिता की तेणेन करतलो असो म्हणून. आणि जर तेणी एश्युरन्स फुलफील करूंक ना तुमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो? आमदारान आतां जे देवळान रावन जे एश्युरन्स दिला की आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून सपोज जर इनकेस सपोज कितें जालें अशें फुडें फाटीं कितें जालें जाल्यार आमी आमचो निर्णय ठाम दवरलेलो आसा की आमी खंयच्याय म्हणजे सुप्रीम कोर्ट NGT सुप्रीम कोर्टान जाय खंय वचपाचें पडटा थंयसर आमी वयतले पूण आमी हो प्रोजेक्ट केन्नाच करूंक दिवचे ना हांगासर केन्नाच. तेंच्यांनी अशें चिंतचेंय न्हू की बाबा फाल्यां आयज आमी स्टॉप केलें फाल्यां परतें स्टार्ट करतले हें तेंच्यांनी स्वप्नान बसून चिंतपाचें न्हू. सरकारान बसून स्वप्नान चिंतपाचें बाबा इतल्या लोकांक आमच्या वेरेच्या लोकांक ग्रांटेड धरपाय ना. ह्यान पयलीं एज्युकेशना जावन आमी बंद करून उडयलेले आसा. ह्यान पयलींचो हें आसा हिस्ट्री आसा आनी ताका लोक सगळे विटनेसूय आसा. 2006 जेन्ना आग्नेल जेन्ना आमचो MLA आसलो तेन्ना तेणेन पयला आग्नेल फर्नांडीस आसलो तेन्ना त्या टायमार अनिल माडगांवकर म्हणटा तेन्ना ताका एक परमिशन दिलें पंचायतीन की टू स्टार्ट अ वॉटर स्पोर्ट. तो पासून आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांनी एकठांय जावन तेन्ना रोड ब्लॉक करून आमी हांगासर तो बंद करून रोड दाखयलेलो आसा. रेसमागूत तारी वाठारांत आमी सगळे जमलेले आसा सगळे लोक हांगाचे जमलेले आसले कितें सकाळी फुडें कोण एकट्यान आयडेंटिफाय केलें की हांगा डेल्टीन रॉयलाची कितें हें करता म्हणून व्हडली शीप येवपाची आसा म्हणून तेन्ना आमकां फोन येयलो आमी मागीर आमच्या भुरग्यांनी आमकां 5 ना 5:30 ना संग मेळुया म्हणून हे देवळान त्या खातीर आमी येयले. ताका परमिशन आमी अशें आयकलां की तांकां परमिशन गावल्या म्हणून डिगिंगेची आनी त्या खातीर काम स्टार्ट केल्लें. आतां हांगाचे भुरगे सगळे वचून हेजो तांकां दावडले आतां आमचो लोकल MLA येयल्लो ZP येयल्लो तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्या की हांगा फुडलें काम करपाक दिवपाक ना. तरी पूण आमी आमचें डेलिगेशन आमचे हांगा सगळे भुरगे सायन मारून बायलां बिलां सगळीं तिसऱ्यांचे जगता न्हू ती सगळी सायन मारून एक पंचायतीक दितले एक दितले कॅप्टन ऑफ पोर्ट एक दितले लोकल MLA दितले फिशरी डिपार्टमेंट आनी NGT न्हू. फुडें समज आमचें तें आयकना आनी तें काम स्टार्ट तशेंच दवरलें जाल्यार आमी रस्ता रोको नाल्यार आमी वचोन कोर्टान वचोन केस घालपाची आमी तयारी दवरलेली आसा सगळ्यांनी मेळून. परमिशन कोणें दिलें? कॅप्टन पोर्टान ताका परमिशन दिल्या म्हणून अशें आयकल्या तेन्ना तो गेल्ल्या आनी त्या भुरग्यांक थोड्यांनी सांगलें आमकां परमिशन आसा म्हणून. खंयचे कजिनो ते डेल्टीन रॉयल डेल्टीन रॉयल. हय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.